नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. खबरो. अमेरिकेत वॉशिंग्टन डीसी हांगाच्या व्हाईट हाऊस संकुलात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांची भेट जाली. ह्या वेळार दोनूय फुडाऱ्यांमदीं वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर द्विपक्षीय आणि धोरणात्मक सहकार्याचेर चर्चा जाली. ह्या वेळार ट्रम्प हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां अवर जर्नी टुगेदर हे पुस्तक भेट दिले. ह्या वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी एकमेकांक वेंग मारून येवकार दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या पयलींच्या अमेरिका भोंवडेच्यो यादी काडल्यो. मेक अमेरिका ग्रेट अगेन हर किसी को याद आता है, हर किसी को उससे प्रेरणा मिलती है. वैसे ही भारत में विकसित भारत 2047, जब भारत की आजादी के 100 साल होंगे, तब तक भारत को विकसित बनाने के संकल्प के साथ 140 करोड़ देशवासियों का संकल्प, उसको आज नई गति मिल रही है, नई ऊर्जा मिल रही है. अमेरिका विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र, भारत विशाल लोकतंत्र, और इसलिए हम दोनों का मिलने का मतलब 1+1 2 नहीं, 1 और 1 11 होता है. और ये 11 की शक्ति, वो ताकत विश्व के कल्याण के भी काम आएगी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या द्विपक्षीय चर्चे उपरांत दोनूय फुडाऱ्यांनी जोड पत्रकार परिशद घेवन चर्चेत जाल्ल्या मुद्द्यांची माहिती दिली. मानवी तस्करेक आळाबंद घालपा खातीर भारताची भूमिका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार अधोरेखित केली. जे भारतीय नागरिक हेर देशांमदीं बेकायदेशीरपणान रावतात तांकां त्या देशांत रावपाचो कायदेशीर अधिकार ना, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पष्टपणान सांगले. जहां तक भारत और अमेरिका का सवाल है, हमने हमेशा कहा है कि जो वेरीफाइड होगा, कि जो सच्चे अर्थ में भारत का ही नागरिक होगा, वो अगर अमेरिका में गैर कानूनी तरीके से रहता है तो उसको वापस लेने के लिए भारत तैयार है. ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में जुड़े हुए पूरे इकोसिस्टम पर हमने वार करना चाहिए. और अमेरिका और भारत मिलकर के हमारी कोशिश है, और हमारी कोशिश रहनी चाहिए कि इस प्रकार की पूरी इकोसिस्टम को हमें जड़ मूल से नष्ट करना चाहिए, ताकि ह्यूमन ट्रैफिकिंग बंद हो और गरीब लोगों को जो अपनी धन दौलत बेच करके ऐसे बड़े बड़े सपने दिखा करके उनको अंधेरे में रख करके ले जाया जाए, उनके साथ भी अन्याय है. और इसलिए हमारी बड़ी लड़ाई उस पूरे इकोसिस्टम के खिलाफ है. और मुझे विश्वास है कि राष्ट्रपति ट्रंप भी इस इकोसिस्टम को खत्म करने में भारत का पूरा सहयोग करेंगे. भारत आणि अमेरिके मजगती 2030 वर्सा मेरेन व्यापार 2 पटीन वाढोवपाचो निर्णय दोनूय देशांनी घेतिल्ल्याचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले. जाल्यार मोदी हे आपल्या परस खूब बऱ्यो वाटाघाटी करूंक शकता अशें सांगून राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी प्रधानमंत्र्यांची तोखणाय केली. भारत आणि अमेरिका मजगती लष्करी सामुग्री, तेल आणि वायू वेपार, अणु ऊर्जा यासारख्या व्यवसायात गुंतवणूक वाढयतले अशें राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांणी ह्या वेळार सांगले. To confront the threat of radical Islamic terrorism, a threat all over the world actually. Today I'm pleased to announce that my administration has approved the extradition of one of the plotters and one of the very evil people of the world, and having to do with the horrific 2008 Mumbai terrorist attack, to face justice in India. So he's going to be going back to India to face justice. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची अमेरिका भेट महत्वपूर्ण आणि फळादीक थारल्या अशें विदेश मंत्रालयाचे सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी सांगले. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत तांणी मोदी हांच्या भोंवडेविशीं खबराकारांक म्हायती दिली. ट्रम्प हे अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्ष पदाचेर परतून विराजमान जाल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही पयलीच भेट दोनूय देशांमदले संबंद आदीक घटमूट करतले असो विश्वास सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी हे वेळार उक्तायलो. Trade and investment, for instance, the leaders launched Mission 500, aiming to more than double total two-way trade to $500 billion by
2030. The two leaders also announced plans to negotiate the first tranche of a mutually beneficial multi-sector bilateral trade agreement by the fall of 2025. Towards advancing this process, and this issue did figure in some detail in the discussions as well. Both countries will take an integrated approach to strengthen bilateral trade across the goods and services sector. This will include themes such as increasing market access, reducing tariff and non-tariff barriers, and deepening supply chain integration between the two countries. गोय हे राज्य संवसारात पर्यटना खातीर फामाद आसा. अनुच्या केंद्रीय अदमास पत्रकात पर्यटनाच्या उदरगती खातीर जायत्यो सुविधा केंद्र सरकारान दिल्यात. ताचो लाव गोयच्या पर्यटन उद्देगाक मेळटलो असो विश्वास केंद्रीय उद्देग आनी वाणिज्य राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी उक्तायला. काल भाजपा कार्यालयात आयोजित पत्रकार परिशदेत तांणी केंद्रीय अदमास पत्रकाचो गोंयाक जावपी लाव ह्या मुद्द्याचेर नियाळ घेतलो. ई विजा सुविधेचो लाव गोंयासारख्या पर्यटनाचेर आधारीत अर्थव्यवस्था आशिल्ल्या राज्यांक मेळटलो अशें सांगून क्रूज वेवसाय वाडीक लावपा खातीर केंद्र सरकार मजत करतले अशें मंत्री प्रसाद हांणी म्हळें. ह्या पत्रकार परिशदेक केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आनी भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हेवूय हाजीर आशिल्ले. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सेस युनिव्हर्सिटी गोवा कॅम्पस आणि अमेरिकेतल्या फ्लोरिडा मियामीच्या FIUच्या जोडपालवान आयोजित केल्ल्या संचारण आणि संगणकीय तंत्रगिन्यानाचेर 7व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेचे उक्तावण झाले. 14 आणि 15 फेब्रुवारी अशे 2 दीस ही परिशद चलतली. सायबर सुरक्षा, डिजिटल फॉरेन्सिक आणि AI ह्या मळार जावपी उदरगतीचे ह्या परिशदेत भर दितात. उक्तावण सुवाळ्यात नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्सेस युनिव्हर्सिटी गोय विभागाचे संचालक डॉ. नवीन कुमार चौधरी, बिट्स पिलानी गोयच्यो संचालिका डॉ. सुमन कुंडू, सहाय्यक प्राध्यापक डॉ. लोकेश चौहान, वरिष्ठ सहाय्यक प्राध्यापक डॉ. जगदीश चंद्र बंसल हाजीर आशिल्ले. डॉ. नवीन कुमार चौधरी हांणी परिषदेविषयी माहिती दिली. अव्वल दर्जे का रिसर्च वर्क हो रहा है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज में. उस अव्वल दर्जे के रिसर्च वर्क को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना, जो ये काम किया जा रहा है ये ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थीगण को, स्कॉलर्स को, एकेडमिशियंस को, प्रोफेशनल्स को एक कंपेंडियम के रूप में इसको अवेलेबल कराया जाए. मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इस कॉन्फ्रेंस की जो प्रोसीडिंग है गोमंत विभूषण पुरस्कार फावो जाल्ले गोमंतकीय फामाद गायक पंडित प्रभाकर कारेकर संवसाराक अंतरले. कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आणि पणजे कला आणि संस्कृती संचालनालयात आयोजित शोकसभेत तांकां आर्गां ओंपली. हे वेळार कला आणि संस्कृती संचालक सगुण वेळीप, उपसंचालक मिलिंद मळे आणि हेर मानेस्तांनी सर्गेस्त पंडित प्रभाकर कारेकर हांकां आर्गां ओंपली. ताच्या नात्याबरोबर सुरांची नाते अर्थात कितलेशे शिष्य गण पंडित प्रभाकर कारेकर बुवान या गोंयानूच न्ही महाराष्ट्रांत न्ही संपूर्ण देशभरान आज घडयलेले आसा. गोविंद मंडळकर हाणेन संगीतातले व्यक्तिमत्व तुमचे मुखार मांडले, पूण म्हजो आदरणीय पंडित प्रभाकर कारेकर हांचे कडेन रवींद्र भवनाक एक मैफिल आशिल्ली. उत्तराखंडातल्या देहरादूनात सुरू आशिल्ल्या 38व्या राष्ट्रीय खेळा सर्तीचो समारोप आयज हल्द्वानी हांगा जाता. ह्या कार्यावळीत जैतिवंत खेळगड्यांचे स्मरणीय खीण जाणून घेवपा खातीर एक खासा स्क्रीन प्ले कार्यावळ सादर जातली. ह्या कार्यावळीत पुराय सर्तींचे महत्वाचे खीण पळोवपाची संद उपस्थितांक मेळटली. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ह्या समारोप कार्यावळीत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. तशेंच उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी, भारतीय ऑलिंपिक संघाचे अध्यक्ष PT उषा हांचे सयत हेर मानेस्त लेगीत हजर रावतले.
पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तसेच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नाव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।